नमस्कार. आकाशवाणी पणजी प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं कौस्तुभ आपटे तुमकां ह्यो प्रादेशीक खबरो दिता. केंद्र आनी राज्यांत भाजपाचें सरकार आसा. दोनूय सरकार गुंतवणूकदारांक उर्बा दिवपा खातीर नव्यो येवजण्यो हाडटात. ताका लागून गोंयांत गुंतवणूक करपा खातीर हीच योग्य वेळ आसा अशें मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी सांगलें. ते काल पणजी इन्व्हेस्ट गोंय 2024च्या उक्तावण कार्यावळींत उलयताले. ह्या वेळार मंत्री माविन गुदिन्हो, आदले केंद्रीय मंत्री सुरेश प्रभू, आमदार अलेक्स रेजिनाल्ड, जीसीसीआयचे तशेंच हेर मानेस्त हाजीर आशिल्ले. गोंयांत आर्थीक उदरगत आनी उद्देगीक मळार संद वाडोवपा खातीर राज्य सरकार यत्न करता. आमी वेवसाय सुरळीत करपा खातीर यत्न करतात. उद्देगा खातीर गरजेचे रस्ते, विमानतळ, डिजिटल कनेक्टिव्हिटी हाडल्या. रोजगारा खातीर कुशळटाय विकसीत करपा खातीर आमी विंगड नामनेच्या संस्थां वांगडा कबलाती केल्यात. ह्या सगळ्या गजालींचो उद्देगीक फायदो जातलो अशें मुखेलमंत्र्यांनी मुखार सांगलें. गुंतवणूकदारांनी गोंया कडेन फकत पर्यटन थळ म्हूण पळोवचें न्हय, तांणी गोंया कडेन उदेंताक येवपी नवी शक्त म्हूण पळोवचें. गुंतवणूकदारांनी गोंयांत येवचें आनी स्वता वांगडा राज्याची उदरगत करची. तुमच्या येसांतून आमचें येस आसा. गुंतवणूकदारांक आमी येवकार दितात. तांकां कसले तरेची मजत करपाक आमी तयार आसात. इन्व्हेस्ट गोवा हो फकत इन्व्हेस्ट न्हय, गुंतवणूकदारां खातीर एक आस्वासन जावन आसा अशें मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी हे वेळार सांगलें. सरकार गुंतवणूक जावपा खातीर यत्न करता तेन्ना लोकांनी जी उमेद दाखयल्या ती पळोवन मन खोशी जाता अशें मंत्री माविन गुदिन्हो हांणी हे वेळार सांगलें. संसदेच्या अर्थसंकल्पीय अधिवेशना आदीं दोनूय सभाघरांचें कामकाज बरे तरेन चलचें ह्या खातीर सरकारान आयज सगळ्या पक्षांची बसका आपयल्यात. फाल्यां सावन हें अधिवेशन सुरू जातलें आनी फुडल्या म्हयन्याच्या 9 तारखेमेरेन सुरू आसतलें. संसदीय वेव्हार मंत्री प्रल्हाद जोशी लोकसभा आनी राज्यसभेंतल्या राजकीय पक्षांच्या फुडाऱ्यां वांगडा नवी दिल्लींत बसका घेतले. फाल्यां राष्ट्रपती द्रौपदी मुर्मू हांच्या अभिभाशणान ह्या संसदीय अधिवेशनाची सुरवात जातली. केंद्रीय अर्थमंत्री निर्मला सीतारामन 1 फेब्रुवारीक अंतरीम केंद्रीय अर्थसंकल्प सादर करतल्यो. वेंचणूक आयोगान 15 राज्यांत राज्यसभेच्या 56 सुवातां खातीर वेंचणूको जाहीर केल्यात. मतदानाची अधिसुचोवणी 8 फेब्रुवारीक जातली आनी 15 फेब्रुवारी मेरेन उमेदवारी अर्ज दाखल करपाक मेळटले. 27 फेब्रुवारीक मतदान जातलें. उत्तर प्रदेशांतल्यान 10 सुवातो, महाराष्ट्र आनी बिहारांतल्यान दरेकी 6 सुवातो, अस्तंत बंगाल आनी मध्य प्रदेशांतल्यान दरेकी 5 सुवातो, गुजरात आनी कर्नाटकांतल्यान दरेकी 4 सुवातो, आंध्र प्रदेश, तेलंगणा, राजस्थान आनी ओडिशांतल्या दरेकी 3 सुवातींचेर आनी उत्तराखंड, छत्तीसगड, हरियाणा आनी हिमाचल प्रदेशांत दरेकी 1 सुवातींचेर ही वेंचणूक जातली. राष्ट्रपिता महात्मा गांधी हांच्या 76व्या पुण्यतिथी निमतान आयज देश तांकां आर्गां ओंपता. हो दीस हुतात्मा दीस म्हूण पाळटात. 1948 वर्सा ह्याच दिसा महात्मा गांधी हांची हत्या जाल्ली. राष्ट्रीय राजधानी तांच्या समाधी थळ राजघाटाचेर सर्वधर्म प्रार्थना सभेचें आयोजन केल्या. सर्त आनी आव्हानां जिणेंत उर्बा दिवपाचें काम करतात. सर्त सकारात्मक आसूंक जाय अशें प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी सांगलां. विद्यार्थ्यांनी हेरां कडेन न्हय तर स्वता कडेन सर्त करप अशें तांणी मुखार सांगलें. काल नवी दिल्लींत परीक्षा पे चर्चा 2024 कार्यावळींत शाळेंतल्या विद्यार्थ्यां कडेन, शिक्षकां कडेन आनी पालकां कडेन प्रधानमंत्र्यांनी उलोवप केलें. जिणेंत आव्हानां ना जाल्यार जिवीत उर्बा नाशिल्लें आनी निर्शेल्लें जाता अशें तांणी हे वेळार सांगलें. भुरग्यांक कसल्याय तरेचो दबाव सोंसपाक तयार करपाक जाय. दबाव हो जिणेचोच एक भाग आनी तो हाताळपाक सगळ्यांनी तयार रावप गरजेचें अशें प्रधानमंत्री हे वेळार उलयले. भुरग्यांचो ताण उणो करपाक शिक्षकांचो म्हत्वाचो वांटो आसा. विद्यार्थ्यांनी आनी शिक्षक हांचे मदलें नातें अभ्यासक्रम आनी अभ्यासक्रमाच्या भायर आसूंक जाय अशें तांणी मुखार सांगलें. विद्यार्थ्यांच्या आव्हानांक पालक तशेंच शिक्षकांनी एकठांय येवन हाताळपाक जाय अशें प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी हे वेळार सांगलें. आनी इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो.